मोगाळ बाबा भयणीनो, गोंयच्या सायबाचे परबीक आमची तयारी ह्या दिसांनी चालू आसा. आयज तयारेचो 4थो दीस आनी आमकां दिला तो विशय राग द्वेष जोळटातूय शांतीची हातयारां आमी. आनी तेच बरोबर आयज पवित्र सभा पवित्र खुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता. खुरीस आमकां ओत्मीक जैताची खुणा आनी देखून आयचो विशय आनी आयचो हो सेवाधर्मीक उगडास आमच्या मनांत दवरुया आनी आयज ह्या वाचपांच्या आदारान थोडो नियाळ करून आमच्या जिविताक संदेश घेवंक वावरुया. लायफ इज ब्युटिफूल हें एक चलचित्र. हिटलर ह्या नाझी काळार कशे भशेन जिवीत कितलें अवघड आसलें लोकांक ताचेर लक्ष ओडटा. आनी ह्या चलचित्रांत जिविताची कुशालकाय अवघड परिस्थितींत निष्ठूर परिस्थितींत पर्यान कशे भशेन आमी सोदूंक जाय आनी अणभवूंक जाय ताची स्फूर्ती मेळटा. ह्या चलचित्रांत एक घोराबो आसा. आवय बापूय आनी तांचो सुपुल्लो पूत. आनी हो घोराबो देवाच्या मोगाचो देवाची भिरांतेचो कुशालकायेन जियेतात. घोराब्यांत जायते तरेच्यो आडखळी येतात पूण कोण कोणाक गुन्यांवकारी करिना. आपणाच मदें शांती कोत्तात आनी शांतीन सगलीं जिवंक वावुरतात. ह्या घोराब्यांत कोणूच आपणा खातीर जियेना. ह्या घोराब्यांतलीं सगलीं एकामेका पासत जियेतात आनी हे भशेन जिवीत कुशाल करूंक वावुरतात. अशें आसतना ह्या घोराब्यांतल्या तेगूय वांगड्यांक हे नाझी मनीस धरून वतात आनी कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प हातूंत तांकां घालतात. तांकां दोशी कोत्तात, तांकां पिडापीड दितात आनी जनावरां परस पाश्ट तांचें जिवीत करून सोडटात. अशें आसतना बापायक एक तरेचे ते सांगतात, तुजी पतीन आनी तुजो पूत ह्या संवसारांत जियेलोलो तुका जाय जाल्यार तुवें मरचें पडटलें. आनी आपल्या भुरग्याच्या मोगान आनी आपले पत्नीच्या मोगान हो बापूय कुशालकायेन मरूंक फुडें सोदता. आनी एक संदेश सगल्यांक ह्या चलचित्रान तो दिता आनी तो म्हणल्यार जिवीत एकदम सोबीत पूण जेन्ना आमचें जिवीत आमी दुसऱ्या खातीर जियेता तेन्ना आमच्या जिविताक खरो अर्थ मेळटा. ह्या घोराबेच्या वांगड्यांक गुणगुणूंक, ह्या घोराबेच्या वांगड्यांक एकामेकाक एके भशेन गुन्यांवकार करूंक कितलींच कारणां आसलीं पूण ती आपल्याच मदें शांती कोत्तात. कोणाचोच राग धरिनात, कोणाकूच दोश दिनात पूण शांतीन जियेतात आनी राग द्वेशाचेर जैत वतात. आयचीं वाचपां आयचें पयलें वाचप आमकां अरण्यांतली यात्रा कोत्ता आसतना पोरसा देवाचेर गुणगुणटा, मोइजेसाचेर कोलपता आनी मोइजेसाक तक्रार कोत्ता, कंप्लेन कोत्ता. देवान आपणा पासत कितें कितें केलां हें पळयना पूण देवान आपणाक कितें उणें दिलां वा आमकां कितें उणें आसा ताचेर लक्ष दवरतात आनी देवाचेर गुणगुणटात, मोइजेसाचेर तक्रार कोत्तात.
आनी ह्या तांच्या निराशीपणाचो इनाम म्हणल्यार कोश्ट आनी मरण. मागीर ही पोरसां आपले चूक वळखून घेता, बोगसणें मागता आनी देव मोइजेसाक सांगता पितूळचो स्वरूप एका खांब्यार उबारून आनी जीं कोण ह्या स्वरूपाचेर नदर घालतीत ती जिवी उरतात. आनी भशेन देव आपूण बोगसण्याचो देव, बोगसणें दिवपी, शांती समाधान उपजोवपी हें तांकां स्पश्ट करता. इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत खरी शांती बोगसण्या वरवीं मेळटा म्हूण हांगासर सिद्ध जाता. आमी गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक तयार जाता. सान फ्रांसीस एक मिसियोनार आनी आपल्या मिसियोनाराचे यात्रेंत ताका जायतीं आव्हानां, जायत्यो चॅलेंजीस ताका मेळटात. आनी ते म्हणल्यार ताका एके भशेन परिस्थिती एकदम निश्ठूर आसली. जायते फावटी ताका लोक विरोध करतालो, ओपोज करतालो तो कितें सांगता तें. जायते फावटी गरजेच्यो वस्तू ताका मेळनासल्यो, जावं दुडवां वाटेन, जावं खंयसर बिराड करूंक, जावं कितेंय करपाक. गुणगुणूंक, तक्रार करूंक कारणां खूब आसलीं. पूण सान फ्रांसीस शावियर तशें करिना. सान फ्रांसीस शावियर देवाचेर पातयेता आनी देवाचेर पातयेवन जो वावर आपूण करूंक आयला तो म्हणल्यार शुभ वर्तमान परगट करप, ताचेर आपलो फोकस दवरता आनी ह्या आडखळी मदीं पासून आपलो बरो वावर करीत रावता. आडखळी ताका येताल्यो त्यो तो सोयेगांत बदलता आनी हे भशेन देवाच्या मोगाक साक्षी दिता. इस्रायल पोरशेन देवान आपल्या जिवितांत जें कितें केलां तो उगडास दवरूंक ना. इजिप्तांत गुलामपणांत तीं आसलीं, जनावरां भशेन जियेतालीं. देव तांकां थंयसरलीं काडटा, तांकां सुटका दिता. हो उगडास तांकां ना. ओरोण्यांत तांकां जेवण नासलें, देव तांकां मान्ना धाडटा, तांची भूक मारता, तोय उगडास तीं विसरतात. आनी मातशें उदक ना, जेवण ना तेन्ना तीं देवाचेर गुणगुणटात, तक्रार करतात, मोइजेसाक कंप्लेन करतात. आनी भशेन अनुपकारी कशी ती जावंक पावता. देवान आमकां जाय तें दिलां. देवाच्या उपकारांत आमी सदांच रावूंक जाय. अनुपकारी आमी जावंक फावना. आनी जेन्ना देवाच्या उपकारांत आमी रावता तेन्ना देवान आमचे सवें केलोलीं सगलीं आमकां उगडास येता. ताणें आमकां कितल्या बेसांवांनी भरल्यांत तो आमकां उगडास येतलो आनी वायटाचेर जैत मेळोवंक आमीच आमचे मदें शांती कोत्तले आनी शांतीन जियोंक आमकां सोंपें जातलें. आयज आमी खुर्साचो सेवाधर्मीक उगडास करता. खुरीस भावां भयणीनो जावन आसा बोगसण्याची आनी शांतीची खुणां. पितूळच्या स्वरूपाचेर नदर मारून लोक बरो जालो, लोक जिवो उरलो. खुर्सा वयल्या जेजूचेर नदर मारून आमी विस्वास दवरलो जाल्यार आमकां सोडवण मेळटा. न्हयच पेखवणी पूण सोडवण मेळटा, जाका आमी सगलीं आशेता. जेजूच्या खुर्साचेर केलोलें आपणाचें बलिदान तें जावन आसा एक तारुणाची जोर. हे जोरींतलें आमी घेवंक सगल्यांनी आयत्या मनाचें जावप एकदम गरजेचें. आमकां दुसऱ्यांक आमी बोगसणें दिवंक जाय. आमकां दुसऱ्यांनी बक्षिलोलें जाय. खुरीस आमकां तशें करूंक स्फूर्ती दिता. जेजून खुर्साच्या पलंगार जावन पासून सगल्यांक बोगसणें दिलें. ही स्फूर्ती आमी घेवंक जाय आनी एकामेकाक
बोगसणें दिवंक आनी दुसऱ्यांचें बोगसणें घेवंक आमी आयती जावंक जाय. देव आमकां सगल्यांक बक्षिता. आमच्या दुस्मानांक उदार काळजान आमी दर एकल्यान बक्षूंक म्हत्वाचें. जेन्ना आमी बक्षिता तेन्ना एक वेगळेच तरेची कुशालकाय आमच्यान अणभवूंक जाता. ती उतरांनी घालूंक जायना, पूण कुशालकाय एके दुसरे तरेची, एका उंचल्या पावंड्याची ती कुशालकाय आमकां भोगता आनी आमच्या जिवितांत शांती भितर सोदता. सान फ्रांसिस शावियर जेन्ना आमच्या गोंयांत आयलो तेन्ना पाप साहेबाचो नुन्सियो कसो तो आमच्या गोंयांत आयलोलो. ताणें पवित्र सभेंत पळयलें जायतें वायट चलता तें. उदीक करून याज्ञिका मदें राग द्वेश वसतालो. तो एके भाशेन मोगाच्या एकचाराच्या संबंदान ताणें एके भाशेन पालयलो आनी सगल्यांक एकचारान घेतली आनी हे भाशेन तो जैतिवंत जालो. जेन्ना आमच्या जिवितांत हे भाशेन आसता तेन्ना आमी एकामेकाक आदार दिवंक जाय. जेन्ना हो राग द्वेश आमच्या काळजांत शिजता पयले सुवातेर आमीच शांतीची मनशां जावंक जाय आनी मागीर ही शांती जी आमी अणभवल्या ती दुसऱ्यांनी अणभवपाक आमी तांकां एके भाशेन आदार दिवंक जाय. ताका जिन्सा भासांचो दुसरो वेगळो चार मेळ्ळा. संस्कृतीक वेगळो चार, कल्चरल डिफरन्सीस मेळ्ळ्यांत. ताका धर्माक लागून जायतीं जाणां एके भाशेन भेदभाव चलतालो तसलीं ताका मेळना. थंय राग द्वेश वसतालो थंय फ्रांसीस शांतीचें हातियार जावन जियेतालो. सगल्यांक तो शांती करणार आनी हे भाशेन सगल्यांक तो वेंगयतालो. आयज जेन्ना हे नोवेन आमी कोत्ता तेन्ना सान फ्रांसिसाची स्फूर्ती इन्स्पिरेशन आमी घेवया आनी आमी पयले सुवातेर शांतीन जियेता तसली जावंक वावरुया. तशें करून देवाची बेसांवां आमकां कितलीं मेळ्ळ्यांत ताचेर आमी नियाळ करूंक जाय. ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून गुणगुणची न्हय, ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून तक्रार करची न्हय, कंप्लेन करची न्हय, पूण देवाच्या उदारपणाचेर पातयेवया आनी देव आमकां सगलें दिता त्या त्या वेळार. हो बरवांसो घेवन जर आमी जियेत जाल्यार राग द्वेशाचेर आमच्यान जैत मेळोवंक जातलें आनी शांतीचें दूत कशें जिवंक आमकां सोंपें जातलें. अशेंच करूंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां मागुया.